मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. ऑस्ट्रेलियाचे दर्यादेगेर ॲडम मॅक नांवाचो 17 वर्सांचो तरणाटो आपल्या दोगा इश्टांक सांगता एक दीस ल्हारांचेर सवारी सर्फींग करतालो. चड पयस न्ही, दर्याचे थडींतल्यान एक 300 फूट पयस. आनी तेन्ना एक व्हडली मोरी आयली आनी त्या मोरयेन येवन आनी हांकां खबरच ना ती मोरी आयला म्हणून येवन ताची ते स्वारी करची सर्फींग करची ती प्लेट आसा न्ही प्लास्टिकाची ताका घास मारून ती मोडली आनी वो उदकांत पडलो आनी हाका मातशी जखम जाली. आनी मोरी ताका आतां धरपाक म्हूण लागीं येताली. तेन्ना कितें जालें, तेन्ना थंय एक दर्यादुकर म्हणजे डॉल्फीन आयलो आनी डॉल्फिनान येवन ते मोरीचें लक्ष आपणा कडेन व्हेलें आनी ॲडम मॅक पेंवन दर्यातडीक पावलो. सगळो बोबाळ जालो. पुलीस आयले. मागीर पुलिसांनी अशें सांगलें ॲडम मॅकाचो जीव राखलो तो दर्यादुकरान. त्या दर्यादुकराक लागून त्या डॉल्फिनाक लागून हो तरणाटो वाटावलो, नाजाल्यार मोरी ताका खाता आसली, जखम तरी करता आसली. आमच्याय जिवितांत मोरये भशेन असले मनीस येतात. ते आमकां वायट करूंक सोदतात, ते आमकां लुकसाण करतात, आमचें नांव पाड करतात, आमकां सहकार दिनात, आमकां त्रास दितात. खुबश्यो गजाली ते वायट आमकां करतात. ते मोरये भशेन तांचे पासून जाता तितले आमी पयस रावूंक जाय. आनी आमच्या जिवितांत कांय मनीस त्या दर्यादुकरा भशेन येतात, डॉल्फिना भशेन. ते मनीस आमी जेन्ना कश्टांत आसां, दुखांत आसां, ते आमची खबर घेतात, आमचे कश्ट उणें करतात, आमची खंत उणें करतात, आमकां हात दितात, सहकार दितात, आमचे विशीं बरें उलयतात, आमकां फुडें वचपाक ते वाट दाखयतात. असल्या बऱ्या मनशांचो आमी सांगात धरूंक जाय. कित्याक खंयच्या मनशा वांगडा आमी चड काळ भोंवतां आसां तो प्रभाव आमचेर पडटा. आमचे भाशेंत एक सांगणी आसा, चोरा मदें तूं चोर जाताय. तर म्हजे भोंवारी रावपी सगळे चोरच. एक दीस हांवूय चोर जातलोच. हांव जर बेबद्या वांगडाच भोंवतां, हांवूय मागीर इलो घेवंक सोदतां आनी हांवूय तांचे भशेन बेबदो जाता. हांवूय जर तर गुंडा बरोबर भोंवतां, हांवूय एक दीस गुंडा जातलो. कित्याक दुसऱ्यांचो बरो प्रभावूय आमचेर पडटा आनी तांचो वायट प्रभावूय आमचेर पडटा. देखून आमचेर बरे संस्कार जावंक जाय तर आमची इश्टागत बऱ्या मनशां कडेन आसूंक जाय. आतां अशें जावं येता, आतां एक जाग्यार आमी रावता, चड करून आमच्या आतां फ्लॅटांनी, त्या कुशीच्या फ्लॅटान कोणें रावंक जाय वो सांगचो अधिकार आमकां ना. पूण तांच्या कडेन कितलो संबंद दवरूंक जाय, ती बरी मनशां वय ते परिक्षा करूंक जाय आमी. ती बरी मनशां जालीं बरें आसा, ना तांचे तावन आमी हाय बाय रिलेशनशीप इतलोच. कित्याक तांकां आतां फ्लॅट सोडून वच म्हणपाक आमकां अधिकार ना, कित्याक तांणी ते फ्लॅट मोलाक घेतला.
आतां आमी चिंतुया ती बरी न्हय म्हूण आमी दुसऱ्या जाग्यार गेले दुसऱ्या जाग्यार आमकां घर मेळूंक नाका आनी थंय मनशां बरी म्हूण कितें खात्री आसतली. देखून हाका एकूच वाट, आमी बरी मनशां कोण तांची परिक्षा करून तांचो सांगात धरप आनी वायट मनशां कोण आसात तांचीय परिक्षा करप आनी ती वायट जाल्यार आमी तांचे तावन पयस रावप. हें खूब गरजेचें. आतां आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत जीव काडपी बरये भशेन जावंक जाय काय वा जीव राखपी दर्यादुकरा भशेन जावंक जाय हें आमी ठरोवपाक जाय. आमी जीव काडपी मोरी जावंक फावना. आमी जीव राखपी दर्यादुकर जावंक जाय. तर आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक सांबाळपी, दुसऱ्यांक वयर काडपी, दुसऱ्यांक बरें करपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.